आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बाबाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आयज आमी दोगांचीक परब उलोवता जेजूच्या खुणी रोगताची. जेजून आपलेच कूड आनी रगत ह्या उण्या सोऱ्यांतल्यान आमकां दोरमिसान जेजू आपली कूड आनी रगत दिता. आयज व्हड दोगांचीक परब. थंय जेजू हाजीर आसा. तो आमच्या काळजान येता, आमचे थंय जियेता. आनी मीस हांव सगळ्या फिल्मोस्करां खातीर भेटयता. आर्यला रावतले सगळ्यांना. बरी पडदेसान आसात, थोडे आजुनूय बोटीन आसात, दुसऱ्या गांवांनी आसात. आनी मागता त्या जेजून आमकां पेखूंक, हे वायटांतली आमकां सोडूंक. जेजू ह्या उण्या सोऱ्यान येता, पूण जायते फावटी आमी मानून घेना. मिसाचो वरतूय आमकां सोजमना आजुनूय. फावो ते परी वांटो घेना आमी. फावो ते परी जेजू आमी घेना. जाते कडेन घेता पूण पात खान घेता. सारकी तयारी नासतना आमी घेता. पातकी आमी, ओस्कून आमी ओडकून घेवया. हांव पातकी सर्व वेळा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गदें उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. हे पासून भाग्यो सदांच आत्मान बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेला देव आमची काकूट करून, आमची पातकां बोगसून आमकां सास्ताच्या जिविताक पावो.
सुम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवंडारा तुझ्या कुष्ट मरणाच्या उगडासाक अवजापाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञ जेवणाची ताण आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडली. अशें तुजे सोडवणेचो फोड आमकां भरपूर मेळो आनी तुझ्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक भरू. हे तुझ्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बाबा समे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचले. पोरजे कोडे उलोवन मोइसेसान म्हणले, तुम्ही कार्तिकाय बघू, तुमची परीक्षा करू आणि तुमच्या काळजात किती आसा ते ओळखून घेऊ आणि तुम्ही तुमच्यो आज्ञा सांबाळतात की ना ते पळोवू. सर्वेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां अरण्यात राखली ताचो उडास करात. ताणें तुमकां काल्ती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसली. हो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसले. मनीस उंड्याच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतले भायर सरता त्या सोपता वरवीं जियेता म्हूण दाखोवन अशें ताणें केलें. इजिप्ताच्या देसांतली गुलामपणाच्या घरांतली तुमकां भायर काडली त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाका. उज्याच्या सोरपांनी आनी विचवांनी भरलेल्या ह्या विस्तारदीक आनी भिरांकूळ अरण्यांतल्यान ताणें तुमकां चोरवयली. उदकाक सोरांतल्या जाग्यार गोठ निबोर पडपांतले ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या अरण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसली. हो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेखून नकळो आसले. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. एकदा म्हणया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. सियोना, तुझ्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुझ्या दारवट्याचे आरंभे गोड केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुझ्या भुरग्यांक सदय केल्यात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. तुझ्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संस्कार आनी पुस्त गंव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पावयता. सुरसुरीत ताचो सोप परगट जाता. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. जाकोबाक तो आपलें उतर पडीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हालेलुया, जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गांत तावन देंवलोलो जिवो उलो. जो कोण हो उलो खाता तो सासणांत जिवो आसतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे असो. जिवावा परवडे
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू उर्बोचे पडेन हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो म्हणटलो ओवडो खाता तो सस्ताक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेच मास तेन्ना जिदेवामध्ये वाद विवाद जालो ते एकामेकाक म्हणूंक लागले अरे हो आनीक आमकां आपले मास खावंक कसा दितलो रे देखून जेजून ताका म्हणे हांव तुमकां सत सांगता तुमी मनशाच्या पुताचे मास खेल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचे सवय जिवीत आसचें ना जो म्हजे मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे सवय सस्ताचें जिवीत आसा आनी ताका निमण्या दिसा हांव पुनर्जीवन करतलो कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवय रावता आनी हांव ताचे सवय रावता जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसता हो स्वर्गांतान देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी माना खेलो आनी तरी ती मरून गेली तशें हें न्हय ओवडो खाता तो सस्तान जिवो आसता हें जेजून काफेरनामांत शिकयतना देवस्थानांत म्हळें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता बावडीनो आयज जेजूच्या कुडी रक्ताची पर्व दबाची पर्व तुवें कित्याक जेजू तुवें हाजीर आसा हाजीर जाला एक प्रोटेस्टंट बेनिनीन सुद्दां म्हणटा there are more miracles in the Catholic Church. There are more miracles at the Eucharist. एक प्रोटेस्टंट जावन सुद्दां म्हणटा आनी तो कित्याक म्हणटा कित्याक कॅथलिका कडेन रियल प्रेझन्स ऑफ जीसस आसा खरो जेजू हाजीर जाला देवाचें उतर आसा वय तोच देवाचो सोब मनीस जालो तातूंतय आमकां पेकोणी मेळटा पूण तोच देवाचो सोब जो मनीस जालो मागीर परत पुनर्जीवन जावन स्वर्गार गेलो पूण म्हज्या उगडासा करात हांव तुमचे सवय आसा हातूंत हाजीर जाला जेजू उंडो बेथलेहेम गांवांत जल्मलो बेथलेहेम म्हणजे हावज ऑफ ब्रेड जेजू उंडो खावपाचो एका टीम जेन्ना जल्मलो तेन्ना ताका खावडेन दवरलो जंय गोरवां खातात कोदे कशे थंय खावणी आसता खावणीन दवरपाची खावडेन दवरलो मेंजर तो उंडो दोनूय वाचपांनी मानाची खबर केल्या माना आदल्या कोरानांत जेन्ना लोकांक इस्रायल पोरचे मोजेसान ताका सोडयल्ली तेन्ना इस्रायलाक वेचे वाटेक ताका कांय खावंक नासलें आनी देवान ताका कितें खावंक दिलें मान्ना म्हणजे हें आनी कितें आनी लोक ते खातालो आनी वयले म्हणटाले हें आनी कितें लोकांक समजलें ना पूण देवान ताची भूक मारली कोरपांतल्यान उदक दिवन ताची ताण भागयली हें आनी कितें तरी म्हणूंक लागले गुडगुडूंक लागले आयज तो जेजू तोच आपुणूच उंडो जाला आमचें खाण जाला आनी आजूय लोक जायतो म्हणटा हें आनी कितें फुलटनचे बिशप
लंडनचेर म्हणटा the greatest ever love story is contained in the Eucharist. व्हडली मोगाची कथा ह्या उड्यांत आसा, ह्या मिसांत आसा, जो जेजुवाची जाता. कित्याक ताणें आमचो इतलो मोग केलो की आमचेच खातीर दिलो. मनशाचें मांस खायना पळय, पूण गरज पडल्यार खावचें पडटा. कॅनिबल्स आसा, खातात. एक इश्ट जालें ते सांडलेले, प्लेन क्रॅश जालो, दोगूच उरलेले आनी ते खंय रानान. पूण एकल्याक दुसऱ्याचें मांस खावचें पडलें आनी तो जियेलो, तो वाचलो. गुजरातान जेन्ना भुंयकांप जाली, एक उस्तोरेन आवय चिड्डून पडली. भायर सोडूंक जाय नासलें, पूण मागीर मेवली ती. आवय बेसून जाल्ली, पूण भुरगें तें हालताले. आवयचें बोट तेच्या तोंडान आसलें, कित्याक आवयन तिका आपलें रोगत दिलें भुरग्याक सांबाळ गरज पडटा. जेजून आपलें जिवीत, आपलें सगळें रोगत, आपली कूड आमचे खातीर दिली. हो व्हडांतलो व्हड मोग. आनी हो दर मिसान आमी समरवता, आमी नोस करता. आयजूय जायते पडे म्हणटा हे आनी कितें मीस, आनी ह्या मिसान फावते बरी वांटो घेना आमी, जेजू घडोवन घेना आमी, फावते बरी ताका काळजांत घेना आमी. आजुनूय म्हणटा थोडो लोक हे आनी कितें. पूण जेजू देव जो दिसती पडना ताचीच खुशी जाली आमकां दिसती पडूंक ह्या उड्या दिसांनी. म्हणजे आपलीच कूड आमकां फावतेपणान घेवया. जे देव तुवें आसा हें ओळखून घेवया. आनी जेजू म्हणटा बरें उतरां, जो कोण म्हाका खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सगळें जिवीत आसा, ताचें सगळें हांव आसा, तो म्हजें सगळें जियेता. तो देवा सगळें जिवूं, कित्याक देवा कडल्यान आमी येता, देवाचे आमी वेतले. मीन्स ताची हें म्हळ्यार युक्रिस्ट आमकां एक आदया. फावतेपणी ह्या मिसाचो मोग करया, फावतेपणी जेजू आमच्या काळजांत घेवया. आमचो बाबाट जेजूचेर, आमचो बाबाट पवित्र सभेचेर, होच बाबाट आमी उचारुया. सोत मर्दन देवा, सोत पदवीदार बाबा, स्वर्गार पृथ्वीच्या वसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सगळ्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबीत सगवलो, आग्वार मरेताय जल्मलो, पोंच ताका ताणें कस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्याक तो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर्पवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिम्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें मोक्षणें, कुडीचें जिवणपण, संस्थांचें जिवीत. आमेन. भावेनो भावार्थाची मागणी, आमी भावार्थी हो वेळ आमकां मागपाचो वेळ. कितें मागुया? मागुया पवित्र सभे खातीर जीव आवडटा हे जेजू काजीर करूं आनी 2 दिसाच्या बलिदानांत ताचे कुडी ताचे कूड आनी रोगत आमकां फावो पडटा. तर फावो ते परी बाब साहेब आसात, झबेस आसा, पाद्री आसा, हांव आसा, आमी आसात. आमी खरें जेजूक आमी हाजीर करूं न्हय सारकाराक, आमच्या उतरांनी, आपल्या कोडण्यांनी, आमच्या कोडण्यांनी मागुया आमचे खातीर, मागात आमचे खातीर. कित्याक आमकां कितें तें देणें दिल्लें आसा, ह्या हातांनी हो उंडो जेजूचें मांस जाता, हो सोरो जेजूचें रोगत जाता, ही पदवी दिल्ली आसा. फावो ते परी हांवें मिसान वांटो घेवन मीस सबोरमोवन खरें जेजूक हाजीर करून पवित्र सभे खातीर मागुया. मागुया आमच्या सरकाराक, सगळे सरकार देशाचे आख्या जे चलयतात, पोरचेक चलयतात, उदरगत करूंक वावरतात आनी ह्या काळार कितें हे पिढे खातीर भारी वावरतात. जावं
डॉक्टर्स सायंटिस्टांक घेवन ह्या पिडेचेर हीच पिडा न्हू जायत्यो पिडा आसा हेच पिडेन लोक मरना दुसरे पिडेन लोक मरता एड्स जावं एक्सिडंट जावं सुइसायड जायते तरेची पिडा आसा कॅन्सर दिसान दीस लोक मरता आनी सरकाराक सगळ्या सरकारा खातीर मागुया ताणी बरे ते स्टेप घेवन जिवीत सांबाळून तशें मागुया जायते जाण वावरतात जावं डॉक्टर्स जावं नर्सीस हॉस्पिटलांत आपलीच जीव रिस्कार घालतात दुसऱ्यांचे जिवीत सांबाळून ताचे खातीर मागुया माग तुजे खातीर बडा तुझ्या काळजांत कितें आसा माग भावार्थान माग बापा आमची मागणी आहे ख्रिस्त आमच्या सोबया वरवीं आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रस्त्यार आमी तुका दिनवासता तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो उडो आमी तुका भेटयता प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या भावरान गेला आमकां जिविताचो उडो जातलो देवाचो पूत मनशा सेवाचो भागीदार जावंक पावलो तशेंच ह्या उदकांत नाकासराची खुणे वरवीं ताचे देव सेवान वांटो घेवंक पावलो सर्वेस्परा सृष्टीच्या रस्त्यार आमी तुका दिनवासता तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाकांचो सर आमी तुका भेटयता दाखपालीन दिला आनी मनशाच्या भावरान केला तो आत्मीक पिवण जातलो सस्नाच्या सस्नान देवाक जोडी सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनान आनी पापताची दूद धरून तुका बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जावं म्हजे खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या भावा भयणीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सर्वोत वेळा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा आमच्या लेखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मान देव जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवाचो उडो आनी दाकाचो सरो आमी तुका ओपून दिता तशें जायत्या कोण्याचो एक उडो जायत्या दाकांचो एकूच सरो आमी करून घेता तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान सोपून एकवट जायसर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबारया आमी सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोरबेदारा आनी सासनाच्या देवा सोरकडी आनी सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो संसार सरोपर्यंत सोडवणेचो फोड आमकां मेळचा
जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. आपल्या दोन मुतां बरोबर निमण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून कत नासलेल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाचीच बेगवणी केली. अशें तो जालो तुका मानता तसली सपून वाकाडण्याची बोली. हे व्हडल्या संस्कारान तूं तुजे पोरजेक पोसताय आनी तिका पवित्र करताय. हे तुवें एकीच पृथ्वीच्या सगळ्या मनशां कडेन एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकठांयताय. देखून आमी तुजे कृपेची घडसण चाकून पुनर्जीवन जेजू सारकी जावच्या ह्या विचित्र जेवणांत वाडो घेवंक लागीं सरता. आनी आतां सर्गीच्या दुता सांगाती प्रितुमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो. तुका बाबा दिनपासून तो ओडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच थोडे खास घेतली. बाबा तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस घेयात आनी आपले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खास. नव्या आनी सास्तीक खोराकाचे रगत पातकाचे बोगसोडे वेळच्या तुमचे पासत आनी समेच मनशा पासत ते बारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता. आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सडवण्याची कास
तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोरगोड आमी नम्रतायेन मागता. Sobrescoram akke तुमेचे विस्तारली तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बाप्पा फिलिप आमच्या गोड बाप्पा आनी सगल्या यात्रिकी वर्गा बरोबर एका पिटी मोगान तुगले. पुरोजोपणाचो बरोबर सदर वेळार ती आमच्या भावा भयणाची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची त्या करमोड आमी मागता. अकबर मारे देवाची माये सगाती भाग्यो जुजे चपती भाग्यो दोन दुता भाग्यो जुजे वास आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सगाताक तुजी महिमा गावून आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सगाता ह्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंतनारी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जो म्हाका घेता तो बापाक घेता. त्याच बापाक जेजून शिकयल्ले मागणी आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो विलास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां कायणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली पिडींतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडाला जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो माशेलो दरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच शासनाच्या सासना. मागणीनो सगळी मागणी आमी बापाक करता. पण आता सर आमी जेजू करता कित्याक जेजू हांगा हाजीर आसा. मोठ्या सोऱ्यान मासा रोगतान हाजीर आसता आदार आसता. भावार्थान आमी निवड करून घेता आनी मागणी जेजूक आमी करता. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक फुडें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आमच्या भावार्थाचेर दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एक कोठान सांबाळ जो जेदाय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सगळ्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिया. शांती पीस बिटवीन. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. अमुड्याचो कुडको जो जेजूचे मास याचं रक्तान आमी मिसळ करता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती शोधल्या सासनाचें जिवीत मेळ्ळें. हे पेकोवणेची
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शिवूंक येता जायते म्हज्या भाव भयणाक हे दिसांनी शिवूंक मेळना पूण ताचे काळजांत दिले ताचे तायडा बाबार्थांनी तुका मानून घेता तुजे येणे म्हजे झुट्टी आनी खास थाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडी भलायकी आनी वखद आनी फेखोणी दिवं असतो जेशू म्हणटा म्हजें मांस खरें खाण म्हजें रगत खरें पिव भावार्थान हें उडकून घेता ताका घेता ती सुपारी सुम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळ सासना तुझ्या दैविक सुखांत तो वाडो घेवंक तूं आमकां आपयताय तो दीस पावसोन मोयपासान तुज्या भुरग्यांक ही वेदी भोंवतणी एकठांय करून
त्याच उतरावर त्या सुखाची सुफळपणा जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तो आमकां दिताय. दिनवाशी खर्चान हे मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ले आम्हा समेस्ता कोणी युट्यूबार पळयताले म्हज्या इश्टमित्रांक सगळ्यांक गांवच्या न्हयनाका तुवें बासायल्ल्या सास्तीक आनंदाच्या जेवणांत पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सगळ्यांक कुशल बरो भावयता जेजूच्या कुडी रगताची. त्या जेजूचेर आमचो भावार्थ आमी वाडोवया. तोच जेजू आमचे सगळें जिवूंक दिवया. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सर परमेनार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचूया क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवा शांती भायर सोडूंक